like, subscribe and get notified. A ductile iron pipeline burst at Bendwada Bridge on Wednesday, leading to the wastage of thousands of liters of water. The entire bridge appeared flooded due to the leakage. This is not the first such incident. The same main pipeline had burst earlier, just 2 days after repair work was completed, highlighting clear negligence by the Department of Drinking Water Supply. Locals have demanded that the aging pipelines be replaced immediately to prevent further wastage of water and inconvenience to commuters. हांव आसा बेणावयल्या पुलार आनी ह्या पुलार पळोवंक शकता तुम्ही पावस नासतना सगळे पुलार उदक भरलेले आसा आनी हेचे फाटलें कारण म्हणल्यार जी पायपलायन आसा ह्या पुला वयल्यान जी क्रॉस जाल्ली आसा ती फुटलेली आसा. आतां ह्यो ज्यो पायपलायनी ज्यो आसा त्यो परत परत फुट्टा कश्यो हेजे कितलेशेच प्रश्न उबे रावता. आतां पळयल्लें की लास्ट टायम जी डॅमाची जी मेन पायपलायन आसली ती फुटलेली, थंय कितलेशेच लाखांनी लिटर जे उदक आसा हें वेस्ट गेल्लें. आनी आता पळयात ही फुटल्या अशी कितल्योश्योच मदीं ज्यो पायपलायनी आसा ह्यो खंय तरी फुटलेल्यो आसा, बारीक बारीक पाजरतात थोड्यो. आता पळयात पायपलायन फुटल्या कितलोसोच वेळ जालो आनी अजून पर्यंत उदक जें आसा व्हांवत आसा आनी सगळे रस्त्यार उदक भरोन आसा. तरी सुद्दां जे हांगचे डिपार्टमेंट आसा ते खंय तरी वेळ करता अशें दिसून येता. हेंचे खंय तरी अशी जी ही पायपलायनी ज्यो आसा तेंचें लक्ष ना अशें दिसून येता. जेई जावं हे कोण हे जे पायपलायन आसा त्यो खंय तरी सारके रिपेर करनात आनी अशी ही सगळी लोकांक खंय तरी हे उदकाची जी वेस्ट जाता हे खंय तरी पळोवपाक मेळटा. हेच कारण सगळें. आनी पायपलायनी ज्यो आसा ह्यो ओल्ड जाल्ले कारणान खंय तरी रिप्लेस करपाची गरज आसा. आतां सद्याक जे हांगचे आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हांगा येवन पळोवन गेल्ले आसा आनी हांगा जे डिपार्टमेंटाचे एई आसात ते हांगा आसात, ते लोक आसात ते आसात पळोवंक शकतात. आतां रस्त्यार ही फुटलेले आसा आनी खंय तरी ट्राफिकाकूय प्रॉब्लेम जाता. आनी पळय हे पळयात कसली साधन सुविधा ना, फक्त एक पारय घेतल्या आनी हांगा येयल्ले आसात आनी हे सगळे काम करतात. डिपार्टमेंटाचे लोक हे सगळे आसात पूण खंय तरी हे काम जे आसा फुटले त्या बराबर तुरंत जावपाक जाय आसलें, अशें हांगा कांय पळोवपाक मेळना. आतां पळयात सगळे रस्त्यार उदक जाल्लें आसा. आतां अशी ज्यो पायपलायनी आसा खंय तरी तेजेर ते चेक करून ते खंय तरी रिप्लेस करपाची गरज आसा, जेणे अशी जे उदकाची वाट आसा ही लागपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. म्हाजें मत अशें आसा की ह्यो पायपलायन फुटल्या ती म्हाका पयलीं कांय खबर ना. म्हाका कोणी तरी एकट्यान फोन केलो 8:30 वरांचेर आनी तेन्ना म्हाका ही गजाल कळ्ळी त्या बरोबर हांव ताबडतोब येयलें हांगा. पूण ही पायपलायन मेन पुला वयली पायपलायन परत फुटप, इतले हायवे पूल हो आमगेलो. तेन्ना पुलार आमच्या सगळे लोक येवपाचो वचपाचो, सकाळ फुडें सगळे लोक कामां वचपाचे, तेन्ना ते लोक थोडे वेळ आडखळ हांगा उरले आनी हें अशें जावपा जायना. तेन्ना ही आमच्या उदकाची जे ऑफिस आसा ते तेंच्यांनी मातशें हेजेर हें घेवचें, भार घेवचो आनी ती खंय परत पायपलायन फुटता तेजेर मातशें लक्ष दिवन हें काम ताबडतोब करून घेवचें. म्हाका कावन्सिलरान खंयच्याय सांगलें ना, जावं चेअरपर्सनांनी म्हाका सांगलें ना. आपल्याक कळ्ळें जाल्यार एक वार्डा कावन्सिलर म्हणून म्हाका सांगपा जाय आसलें, पूण म्हाका सांगलें ना, म्हाका कांय खबर ना. तेन्ना ही ए लायनीचे जे सांग्यार मलकणे टू दांड्यार टू सांगे ए लायनीचो जो प्रेशर आहा तो कमी जातलो आनी ब्रेकडावन आहा ती मुखार कमी जावपाचो 99% चान्स आहा. आनी तेच भाशेन DDW मिनिस्टरान आनीक ऑलरेडी आख्खे आमचे सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ओल्ड जी लायन आहा तेजी जी न्यू रिप्लेसमेंट करपाचो, इधर इंटरनल टॅपिंग्स वो इंटरनल तुगेले डोमेस्टीक कनेक्शन्स आहाय ती सुद्दां चेंज करपाचो प्रपोजल ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक फॉरवर्ड केल्लो आहा. बट हे सगळ्या पयलीं अशें दिसता की इतको तेंप जी मिडिया जावं हेराल्ड जावं बाकीचे न्यूज चॅनल गोमंतक हे बोवाळ मारताले की बाबा जावं सोशल एक्टिविस्ट बोवाळ मारताले, जावं सोशल वर्कर बोवाळ मारताले, आमी बोवाळ मारताले की हो दुसरो ब्रीज हो आयज सुरवात जावपाची गरज आहा. आनी तेन्ना काही लोक उलयताले की दुसरो ब्रीज कित्याक जाय, हो तो ब्रीज बरो आहा, तो ब्रीज बरोच आहा. पूण आयज त्या ब्रिजार जेन्ना ही घडणूक घडली आनी हो दुसरो ब्रीज जरी चालू आशिल्लो जाल्यार आयज ह्या ब्रिजा वयल्यान सुरळीत अशें ट्रॅफिक सुट्टा आशिल्लें. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim.
Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.